पासकांच्या काळातल्या सातव्या सातोळ्यांतलो बुधवार 27 मे 2020. विषय तेय आमचे बरी एक जावं. जो आवजे शुभवर्तमान अध्याय 17:11-19. आपले दोळे स्वर्गाक लावून जेसून म्हणले, पवित्र बापा, तुवें म्हाका दिल्याय ते आमचे बोरी एक जावचे खातीर तांकां तुजे नावी सांबाळ. तांचे सांगाती आसतना तुवें म्हाका दिलाय तांचो तुजे नावी हांव सांबाळ कोत्तालो. हांवें तांकां राखले आनी पवित्र पुस्तकांतले उतर खरें जावचे खातीर जांचें निसंटन जावंक जाय आसलें ताका एकल्याकूच भायर रावून तांचे भितरलो कोणूच इबाड जालो ना. पूण आतां हांव तुजे सोरी येतां आनी म्हजो संतोश तांकां संपूर्णायेन मेळचे पासत आजून संवसारांत आसतना ह्यो वस्तू उलयता. बोगाळ बाबा भयणानू, कितले खुशालकायेन जेजू आपल्या बापा सांगाती उलयता. कितले खुशालकायेन तो आपल्या बापाक सगळे आपणें केलां तें सांगता. कशे भाशेन आमकां ताणें सांबाळ्ळी, कशे भाशेन आमकां ताणें देवाचें उतर दिलें आनी कशे भाशेन देवाची खुशी ताणें आपल्या जिवितांत केली म्हूण जेजू आपल्या सुर्गींच्या बापाक ह्या उतरांतल्यान सांगता. आनी जेजू एकूच आशयता तें म्हळ्यार आमचो एक वोट. ताचे सांगाता आमी सगळीं एक जावंक, ताच्या कुटुंबान आमी सगळीं रावूंक आनी ताचें उतर समजून घेवंक जेजू आयज आमकां सगळ्यांक उलो मारता आनी बापा लागीं आमचे पासत विनंती करता. मोगाळ इश्टानू, हो एकवट देवाथाय आमी सदांनी मागण्यांनी जावं देवाच्या उतरा वरवीं बांदून हाडूंक जाय. देवाक जाय आमी ताच्या कुटुंबाची सदस्यां आसलोली, शेवट पर्यान ताच्या हिंडान रावलोली आनी तो एक बरो गवळी कसो आमकां राखतलो आनी सांबाळतलो. जेजूच्या पदवेचेर विश्वास दवरुया. जिवितांत येता ती सगळे कश्ट बाबार्थान मानून घेवया. गरज आसा आमच्या एकवटाची, एकवट मागण्याचो. ह्या दुयेंसान एक पिडेस मारेकर दुयेंसान आमी आसा आनी हे दुयेंस मागण्या वरी पयस जातली म्हूण विश्वास दवरुया. मागण्यान एकठांय येवन आमचे पासत सगळ्या संवसारा पासत आमी मागुया. तो देव आमकां राखतलो आनी सांबाळतलो. ताकाच महिमा आनी वाखाणी सासनांच्या सासनांक. आमेन.